सगळे हात वयर उबारून बापाक पुताक आनी पळयत मागीर ताळयो मारया. देवाक आमी वखाणला आनी दिनवासला. एवढार देव आमच्या मोदेकात आसा. आमी सगळीं दिमी घालून देवाक परतून येवकार दिवया आमच्या जिवितांत. देव आर्गांनी जियेता. जशें आमी देवाक आर्गां दिल्यात वखाणला तो आमच्या मदें आयिल्लो आसा. ताका दिमी घालून सरपट करून ताका नमन करुया. सगळीं म्हळ्यार सर्वेस्परा देवा, मोगाळ बापा, जेजू क्रिस्ताच्या बापा, मोगाळ बापा, दयाळ बापा, काकुटसार बापा, बॉक्सोंडरा बापा, शांतीच्या बापा, जेजू क्रिस्ताच्या बापा, आमच्या घोराब्याच्या बापा, या जाग्याच्या बापा, या मागण्याच्या बापा, आमच्या घराब्यांच्या बापा, आमी तुमकां वखाणटा, दिनवासता, परगणटा, आर्गां दिता. तुमी आमच्या मदेकात हाजीर जाल्यात म्हूण, तुमच्या मोगान आमकां भरल्यात म्हूण, आमकां तुमच्यो पूत आनी धुवो केल्यात म्हूण, दायची केल्यात म्हूण. सगळें जें तुजें आसा तें तुवें आमचें केलां, आमकां दिलां म्हूण आमी तुमकां वखाणटा, दिनवासता आनी परगणटा. तुज्या मोगान, तुजे भिरांतेन आमी हांगा आयल्यात तुका वखाणूंक, तुजें उतर शिकोवंक. हे तूं पवित्र आत्म्यान आनी शिकय आमकां. तुज्या पदवेन, तुज्या बोडान, तुज्या मोगान जाणवायन म्हूण आमकां. आमी चुकल्यात, आमी भियेल्यात, आमी दुयेंत पडल्यात. येयात आनी आमकां गोठायेन भरात, मोगान भरात, शांतीन भरात, बरे भलायकेन भरात, गिरेस्तकायेन भरात. आमी दायची सोयगींचे म्हूण सोत मानता. आमी मागणे करता सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवे. आमेन. व्हडल्यान आमेन, आमेन, आमेन. पवित्र सोबेचो वडील मनशाच्या रुपान आमकां पाप साहेब वयो ना. आमचो पाप साहेब ह्या दिसांनी कितें उलयता तें आमी आयकुया. Social distancing has been making it difficult to show affection. कितल्या दिसांचो व्हिडिओ बाबा तिका दाखयता न्हू. हाऊ मेनी डेज ओल्ड? सप्टेंबर 23. आयज तारीख कितें? आयज 27 काय 28? हां 27. व्हेरी गुड. 23 तारखेर 4 दीस पयलीं न्हू बाप साहेबाक पळयला परतून घाल बाबा. जस्ट हॅव अ लूक. वडील आमच्या क्रिस्ती धर्माचो कितलो लोक आहा न्हू. तो लोकांक मेळूंक लागलो. तेजे मास्क खंय आहा? पॉज. मास्क दिसती पडटा? कानाचेर आहा? गवट्याक आहा? खंय आहा तेजे मास्क? लोक आहा तेजे मुखार? गिफ्ट घेता तो? लोकांशी गिफ्टूय घेता. कोण तो? वडील. पवित्र सभेचो सत्याक मनीस. देवान मनशाक एक मागला, वडील केला आनी हो वडील आहा तो मास्क घायनासतना म्हणटा लोकांमध्ये. इटालियाक जायत्यो केसी जाल्यात पळय ना. पूण आमचो वडील कोणाचो नमुनो दिता? भावार्थाचो नमुनो दिता. आर्गां दिया जेजू. हालेलुया. ओके. आनी डेट मार्क करात. फकत 3 दीस जाले, 4 दीस जाले. आयज 27 तारीख. इट्स नॉट अ ओल्ड व्हिडिओ, इट्स अ न्यू व्हिडिओ. भावार्थ परगटणार कशे भाशेन जियेतात ते हे दाखयता. दोळे बंद करात आनी बाप साहेबा पासो देवाक आर्गां दिया. सुर्गीच्या बापा म्हणत, सुर्गीच्या बापा आमी तुका आर्गां दिता. बाप साहेबा पासो फ्रांसीस कसलो व्हडलो नमुनो तुवें केला, भावार्थाचो नमुनो. ह्याच नमुन्यान आमचे धोरेक बिस्म साहेब, पाद्री, माद्री आनी आमी ही एक आमकां एक शिकवण वडिलाची. कशे भाशेन भावार्थान जियोप आनी भावार्थ परगट करप. न्हूच उतरांनी पूण करत्यांनी. बाप साहेबाचे बरे भलायके पासत बापा आमी तुका आर्गां दिता. तेका जायते फळादीक बरे भलायकेन भरलेली जायतीं वर्सां तूं फावो कर बापा तुज्या राज्यांत, तुज्या आंगणांत. आमेन. आयक. पॉज. हिंगा कितें बरयलां?
वी आर कितें बरयलां? हू इज एसेन्शियल? वी आर एसेन्शियल. फ्री द मास. फ्री द मास म्हळ्यार कितें? मिसाक आमकां सुटका दी. मिसाक कितें केल्लें आहा? मिस बांदलोलें आहा. आतां गव्हर्मेंटान सरकारान बांदलोलें आहा. मिसाक सुटका दी. आनी कितें गरजेचें? वी आर एसेन्शियल. मातशें राव, आयकात. कितें गरजेचें म्हणटालें आतां? जें कितें गरजेचें आसलें तें 6 म्हयने सगळें उदकें आहलें. जरी फर्स्ट लॉकडावनाक उगडास जाता, फर्स्ट लॉकडावनाक कितें जालें? एसेन्शियल सर्विसीस उदक्यो उरल्यो. एसेन्शियल सर्विसीस म्हळ्यार कितें सांगात? मिसाचें बलिदान जावन आहा एसेन्शियल. जेजूचें मांस आनी रगत आहा गरजेची वस्त. पूण कितें केलां? जे भाशेन पदेर गरजेचो, आमकां भाजीपालो गरजेचो, तांदूळ, साखर, चायेचो पावडर, दाळ गरजेची ती आमकां घरा पावयताले न्हू फर्स्ट लॉकडावनान पंचायत. पूण मिसाचें बलिदान आमकां ऑनलायन जालें. हेर सगळ्यो वस्तू घरा पावयल्यो, पूण जें कितें गरजेचें एसेन्शियल आसलें तें फकत ऑनलायन येयलें. आनी लोक रावता शेतां खुमसारा, लोक आशेता जेजूच्या मासा रोखतात, पूण बंद दवरलेलें आहा. एसेन्शियल म्हळ्यार कितें? एब्सोल्युटली नेसेसरी, एक्स्ट्रीमली इम्पॉर्टंट, चड गरजेचें, सामकें गरजेचें. मागीर with no unknown external storage cost, मागीर वयर वच नाव, a thing that is absolutely necessary. So essential म्हळ्यार कितें? ज्यो गरजेच्यो वस्तू, पदेर, पाव, पदेर बंद जावंक ना. कित्याक पदेर बंद जाले पाव बंद जातले, ब्रेकफास्ट बंद जातलो. कित्याक आतां कोण चपाती दारांत करिनात. करतात जाल्यार पदेराची गरज नासली. कितें म्हणटा म्हणजे सारकें? पदेराक कोण भियेना, पदेराशी करोना ना, नुस्तेकाराशी करोना ना, आमकां जाय तिका करोना ना, नाल्यार भाव आनी भोव येवन घरांत भितर सरता ताका करोना दिसती पडटा. तेजेर नुस्त्याचेर करोना दिसती पडना, साखरेचेर करोना दिसती पडना. आमी इतले सेल्फिश जाले, आमकां जिंगा जाय पोटाचे खबर आहा थिंगा आमकां करोना दिसती पडटा. मिसाचेर करोना दिसती पडटा, इगोचेर करोना दिसती पडटा, हातीचेर करोना दिसती पडटा. परतून पिलाता भाशेन हात धुयत आहात. हांव कित्याक ना, हांव कित्याक ना, हांवें कांय करूंक ना. Let's go to the bishop, please. I hope I'm not confusing you. तुमचे चिंतना जाग्यार घालपाक हांव आदार जाता तितलो ट्राय करता. मोयदातल्याच्या आदारान मागला आहे म्हाका जाणवाय दी म्हणून. ओके, वी आर एसेन्शियल. सान फ्रांसिस्को अमेरिका आज बिशप साल्वातोर इंग्लिशीन सांगता की वी आर एसेन्शियल. फ्री द मास. देवाचे मोहिमे पासत आमच्या गांवांनी इगोर्जांचेर भायल्यान व्हडले तोपटे मारल्यात. कित्याक कितें म्हणून आतां लॉकडावन काय कितें म्हणून जायते भाशेचे मारल्यात. कोणे एकल्यान एक मारल्यात. काल आमी एक इगोर्जेंत गेल्लो, थिंगा भायल्यान नॉट अलावड काय कितें म्हणून आसलेलें भितर, बिलो सो एज एंड अबाव सो एज. प्रेज गॉड. सो तरेचे मारले. हिंगा कितें म्हणटा? वी आर एसेन्शियल. आमी देवाचे दायजी म्हणना वयलो ना. ब्रदर बेंटो, you are listening? We are daiji, essential people. We are air. Air is essential. Praise the Lord. देवाचे दायजी म्हणजे essential. And we are sons of God. म्हणून कागार केला. Essential sons of God. काय टाइम पास वर बेश्टे एक्स्ट्रा डुप्लिकेट सन्स ऑफ गॉड. आमी कितें पवित्र पुस्तकांत आहा एक आनी आमी जाल्यार डुप्लिकेट. आमी गरजेचे मिसाचें बलिदान आमकां गरजेचें. इतलो तेंप आमी फा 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 करून सांगताले, कोण मिसाक लेगून येना जाल्यार भिवयताले लोकांक. आनी आतां मिसाक वयता तो लोक भियेता. अरेंजमेंट पयलूच जाला कितें. ओके, लेट्स गो अहेड. कितें सांगता तो पळया. Whenever I hear today's gospel reading, I recall the years
that I served as pastor of Our Lady of Guadalupe Parish in Calexico. In the desert heat, I would jog early in the morning, often along the border fence between the United States and Mexico. There I would see the exact scene our Lord describes: men standing in the streets, waiting to be hired to work in the fields so that they could make a day's wage. Okay, please hold on. या बिस्माचे आज प्रिसेप्टो त्याचे मास्क गोंया ते बरे मास्क ना अमेरिकात आमचे सगळ्याचे अल्ताराचे मास्क घालून आहात नाका नाका आज बिस्वक इतले जाणांक तो आता बाबा मातशें फॉवर्ड मार आनी दाखय हीच ना ओपन स्पेस हॉलाच्या भायर आहा तो. But only one of you at a time is allowed to pray inside of this great cathedral, which is your cathedral. Is this equality? No, there is no reason for this new rule except a desire to put Catholics, to put you at the back of the line. For months, I have pleaded with the city on your behalf, advocating for your need of the consolation of the Mass and the तो म्हणटा आपण सरकाराशी मागता मिसाक इगोजेची देरा उठकी करून तो म्हणटा चुरचुरे आमकां म्हणटा लोकांक इगोजेक एकल्याक धाडटात म्हणटा एकलो गेलो परतून तो भायर येतलो मागीर दुसरो येतलो थिंगा आनीक सारकें चड जाल्लें आहा हिंगा 5 जाण हिंगा 50 जाण जें कितें म्हत्वाचें आसलें ती फकाणां करून दवरल्यात इतलो तेंप आमी जिविताचे माज म्हणटाले ते फकाण केले आनी एका देवान जाणवाय दिल्या तपस्ताद दिल्या सरकाराक जागोवपाक सरकार आमकां सांगता कितें करपाचें तें देवाच्या मनशांनी सांगप जाय सरकाराक आमकां कितें जाय तें बरोबर ना सरकार देवाच्या मनशांक सांगता कितें करचें आनी देवाचे मनीस मानून घेतात जेन्ना देवाचे मनीस जाणात आमी म्हूण देवाचे भुरगीं देवाचे पोतांदू आमी म्हूण दायची हालेलुया सो हितून कितें दाखयतात चड गरजेचें तो मागता कितें आमची चिंतना बदलपाक हे पॅन्डेमिकाची चिंतना आमचे भितर घुसलेली आहात ती बरी जावपाक मागता तो पॅन्डेमिक जालें गेलें पॅन्डेमिकाची चिंतना आमचे भितर घुसलेली आहा दुयेंसाची चिंतना व्हायरसाची चिंतना कोणी भायर सावन येता म्हणल्यार आमकां दिसता दुयेंस येता म्हणून पळय सायडी मारता पळय मास्क ना कांय ना लोक मास्क घालून आहा पूण तो भियेना ताचो सेक्युरिटी आहा तोय भियेना जनरल ऑडियन्स आमी कुमियांव देवूच भियेतात कुमियांक वचपाकूय भियेतात इगोजेन वचपाकूय भियेतात मोला ओपन जाल्ले आहाय सुपरमार्केट ओपन जाल्ले आहाय नुस्त्याचे बाजार ओपन जाल्ले आहाय. Laudetur Jesus Christus. Praised be Jesus Christ, and a welcome to all of you joining us for this live transmission of the Holy Father's general audience. We're coming to you from here live in the courtyard of St. Damasus, inside the Apostolic Palace. This is the third time our Holy Father is holding his weekly general audience here. We see him with a group perhaps from Lebanon. We see their flag here. We know our Holy Father is very concerned about what is happening in Lebanon. 2 weeks ago, Today's acclamation. Hallelujah, hallelujah. My sheep hear my voice, says the Lord. I know them and they follow WHO. My sheep hear my voice. आम्ही कोणाचो ताळो आयकतात उतोर आयकतात देवाचे ताळो आयकतात कोणाचो हालेलुया आनी जेजू म्हणटा हांव तांकां वळखता आनी ते म्हजो पाटलाव करतात. खरेंच पळयल्यार आतां आमी धर्माचे फुडारी आनी आमी क्रिस्तांव जेजूचो पाटलाव करता काय WHOचो पाटलाव करता. थोडे दाखवून हात वयर काढात आणि उडात.
जेजू हांव तुजो ताळो आयकता, तूं म्हाका वळखता आनी हांव तुजो फाटलाव करता. हांव देंवचाराचो संवसाराचो फाटलाव करिना, कित्याक हांव तुजो पूत, हांव तुजी धूव, हांव तुजो तायची. हांव फकत तुजो ताळो आयकता, परक्याचो ताळो हांव आयकना. आर्गा तुका John 6:53 काढलो. Jesus therefore said unto them, Verily, verily, I say unto you, verily, verily, I say unto you. कोंकणीत कितें म्हणटा सिस्टर तूं ओपना बरी. Verily, verily, I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have not life in yourselves. देखून जेजून तांकां म्हणलें, जेजून तांकां म्हणलें, देखून जेजून तांकां म्हणलें, कित्याक WHO सांगपाचो आहा कोरोना व्हायरस येवपाचो आहा, ताका लागून जेजून आमकां सांगलें म्हणलें खरेंच खरें खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, हांव तुमकां सांगता, खरेंच खरें खरेंच खरें. म्हाका एकलो कोण तरी एकलो गुजराती काय कोण मेळपाक येयलो एक फावटी एकल्या क्रिस्तांव भावा बरोबर, आनी तो म्हणटा आपूण सगळे जेजूच्यो खबरो आपणाक खंयच्याच देवाक मानिना म्हणून सांगता. आमी कित्याक बायबल वाचले हांव लागलो. तो देव कित्याक तुमचे फोर्स करता रे पावलो बायबल वाचता तेन्ना, तुका परतून फोर्स करतात बायबल वाचता तेन्ना हेंच स्वत मानूंक जाय म्हणून. कित्याक आमी खूंय फोर्स करतात हे असल्यो वस्तू जे तिका बरयल्ले आनी ट्रुली आय से टू यू, वेरीली वेरीली आय से टू यू, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता. परतून खरेंच खरें कित्याक बरयलां म्हणटा, ट्रुली म्हणून कित्याक बरयलां म्हाका म्हणटा. तेजें चिंतप. मागीर तेन्ना ताका सांगलें हांव एक फावटी देवाचें उतर सोत मानीन आसलो, तें म्हाका लागून बरयलेलें सांगपाक खरेंच हे सोत रे म्हणून सांगपाक. आनी तूंय सोत मानपाचो ना म्हूण जेजू खबर आसली, ताका लागून हें बरयलां खऱ्यांनीच खरें, हें खरें. कित्याक आमी मानून घेवचे नात, आमी ती फट म्हणटले पूण जेजू खबर आसली, ताका लागून ताणें मुखार 2 फावटी बरयलां खऱ्यांनीच खरें. प्रेज द लॉर्ड. खरेंच खरें कितें सिस्टर, खरेंच खरें तूं जायते बार म्हणटलो ना सारकें न्हय हें कशें जावपाक जाता. आनी ताका लागून जेजून बरयलें खरेंच खरें. कितें खरें वाच. हांव तुमकां सांगता. कोण सांगता? संवसाराचो रचणार, आमचो सोडवणार, कुर्सार मेला तो आमकां सांगता खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता. तुम्ही मनशाच्या पुताचे मांस खाल्ल्या बरोबर आनी ताचे रगत पियेल्याशिवाय तुमचे सवे जिवीत आसूं नजो. आमकां जर जिवीत आसूंक जाय जाल्यार कितें जाय आमकां म्हणजेचें जेजूचे मांस आनी रगत. तें आतां रॅशनिंग जालां. गव्हर्मेंटा सरकारा कायद्या प्रमाणे ओन्ली रॅशनिंग थोड्याच जाणांक मेळटा तें डेली. हें ऑनलायन मेळटा. जें कितें गरजेचें पोदेर डेली घेवन येता, हातीन दिता डायरेक्टली. ताका प्लास्टीक कांय आसना, ताका हें धुवपाक बिवपाक कांय आसना. तो घेवन भोंवताय, ते हें घेवन भोंवताय, बाटली घेवन भोंवताय. एकल्याक पयशे घेयले तेशे घेयले. दोतोर व्हडले हांव एक फावटी दोतोरागेर गेलो. दोतोर म्हाका तिंगा राव. तो एकल्या रुमांत भितर आहा आनी भायल्या रुमांत म्हाका दवरला. म्हाका मातशें कितें ती येयलेली म्हणून हांव गेलो. हें जालें 3 म्हयने जाले. व्हडलो दोतोर, फामाद दोतोर. म्हणटा तिंगा राव. दाखय कितें जालां? टॉर्च मारता तिंगा सांग. दाखय तिंगा जा. मास्क घायलां, हातीक हें घायलें. हाय सायब मागीर जालें बरयलें आनी मागीर तो म्हाका दिता पयशे दी म्हणटा. बारीकसर पयशे हाडूंक ना, मातशें हांव वचोन घेवन येता. तूं म्हाका रेसीट दी. हे रेसीट पयले पयशे हाड, आतां वच परतून यो मांडे यो. कांयच उलोवपाक तो तयार ना, कांयच एक्स्ट्रा ना, तितलेंच. दोतोर कोणाचे पिले? WHO चे पिले. ते अंडर तेंचे अंडर आहे, तेंचें लायसन वयता. तेणी आनी कितें केलें तेंकां हें करूंक लायलां. कोवीड टेस्ट करूंक लायलें तेंकां कंपल्सरी कोण येता जाल्यार.
आणि जेजू कितें म्हणटा, यू वील हॅव नॉट लायफ इन युअर सेल्फ. कोंकणीन कितें म्हणटा सिस्टर? तुजे भितर जिवीत आसूं नजो. जिवीत आसूं नजो. आमी जिवीत सगळे जायते जाण दुयेंत पडल्यात दिसांनी, भिरांतेन, डिप्रेशनांत गेल्यात, तोंडां बंद केल्यात. खरेंच आमची तोंडां, बोवीत पुस्तक सांगतालें थोडेच उलोवयात म्हणून. बी स्लो टू स्पीक बट क्विक टू हियर द वर्ड ऑफ गॉड. आमी पेचे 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 करून उलयत रावले. आनी WHO गायलो कोरोनाक लागून तोंड बंद केलें. पूण तरी आमचें तोंड चलना, मन चलता. हिंगा सगल्यो वस्तू येताय. हें बंद करपाक कशें? हें बंद करूंक जाता? हें बंद करूंक जाता? हें बंद करूंक जाता? हें चालू आहा न्हू, न्यूज चालू आहा, न्यूज पेपर चालू आहा, हें चालू जाता. हें बंद जालें आतां. न्यूज पेपर, टीव्ही. सो दिस इज द एसेन्शियल. जेजू सांगता की हें चड गरजेचें तुका, जेजूचें मांस आनी रगत. पूण WHO कायद्या प्रमाणे, सरकाराच्या कायद्या प्रमाणे आमकां तें नॉन एसेन्शियल जालें. आनी जायते गाडयांचेर दिश्टी पडटाले एसेन्शियल सर्विसीस. त्यो गाडयो वयताल्यो फर्स्ट लॉकडावनाक, सेकंड लॉकडावनाक सगळ्यांक व्हडलें परमिशन मेळटालें. पुलीस स्टेशनार गव्हर्मेंटाचे, पंचायतीचे. आमी आमचे एसेन्शियल सर्विसीस म्हणून सायमनान हांवें चालू दवरले. आमी एक रावले. पुलीस जाले जाल्यार पुलीस आमकां बाबा आमचे भुरगे आहात वचोंक जाय. हॉस्पिटलांत गेले, मोन्नाक गेले, सगळे गेले. कित्याक आमी सगळे मानताले आमच्यो एसेन्शियल सर्विसीस म्हणून देवाच्या उतराच्यो. सो हे बरे भाशेन बरोवन दवरात. एसेन्शियल सर्वीस जॉन 6:53, 54 काड बाबा. He that eateth my flesh and drinketh my blood hath eternal life, and I will raise him up at the last day. जी कोण म्हजें मांस खाता मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात तांचे सोबे सासनीक जिवीत आसा आनी तांकां निमाण्या दिसा हांव पुनर्जीवन करतलो. कसलें जिवीत आहा? सासनाचें जिवीत आहा. आमी भियेनात सासनाच्या जिविताक. आमी कोरोनाच्या व्हायरसाकूच भितात मरतली म्हणून. आमी भिवंक जाय. आमी मेल्यार देखून खंय गेली? आमी क्रिस्ताची. जितली आल्यार आमी क्रिस्ताची, मेली जाल्यार क्रिस्ताची. मनाक हे व्हायरसाक लागून येते व्हडलें करून उडयले. क्रिस्तांवांनी व्हडलें करून उडयले. क्रिस्तांवांनी करूंक नासले येते व्हडलें. 55 बाबा. For my flesh is meat indeed, and my blood is drink indeed. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण एसेन्शियल. आनी ऑनलायनीचेर जायना तें. आनी म्हजें रगत खरें पिवण एसेन्शियल ड्रिंक. सोरो सगळो हें जालो. बार्रां ओपन जाली. फर्स्ट लॉकडावन जाताच लायन. थोड्या गांवांनी बायलो देखून लायनीक रावताय. कित्याक अमकें रॅशनायज केल्लें. आनी आतां बार्रां चालू आहाय. आनी आमचे भुरगे गिरायक ना सगळे. बार्रां चालू आहाय, रेस्टॉरंटां चालू आहाय. पूण हालीं इगोचेरूच व्हायरस येता. रेस्टॉरंटांनी व्हायरस येना. नुस्त्याच्या बाजारातूय व्हायरस येना. व्हेजिटेबल स्टोराचेर व्हायरस येना. सुपरमार्केटांतूय तर व्हायरस ना. जेजू कार्य. हालेलुया. नेक्स्ट बाबा 56. He that eateth my flesh and drinketh my blood abideth in me and I in him. म्हजें मांस खातात. मुडात तुम्ही मुडात. म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात. ती म्हजे सोबे जियेतात आनी हांव तांचे सोबे जियेतां. आमी कोणा सोबे जियेता? व्हायरसा सोबे जियेता. आनी व्हायरस आमचे सोबे जियेता. हात दिल्यार कोण जियेता? एक मारल्यार कोण जियेता? लुती पडल्यार कोण जियेता? इतलो तेंप आमी काय करी भोंवताली.
आतां मायक वचोन पळोवपाक जायना कित्याक हांव कोरोना व्हायरस घेवन वयतलो म्हणून आनी मायच्यान खंय भायर सरोंक जायना धुयेगेर येवपाक जायना भावागेर येवपाक जायना कित्याक ती भिता व्हायरस लागता म्हणून. सिस्टर प्लीज कोंकणी 56 मोजे मांस म्हजें मांस खातात खातात आनी मोजे आनी म्हजें रगत रगत पियेतात पियेतात ती ती मोजे सवे म्हजें सवें जियेतली म्हजें सवें जियेतली. आमी गरज आहा आमी जेजू सवें जियेतात आमी व्हायरसा सवें जियेनात कोविडा सवें जियेनात आमी जेजू सवें जियेतात. आमी भिरांत कित्याक पडल्या बिकॉज जें कितें गरजेचें आसलें तें नॉन एसेन्शियल करून उडयना. As the living Father sent me, I live because of the Father. I live because of the Father. So he that eateth me, he also shall live because of me. Hallelujah. Hallelujah. कोंकणी जिव्या बापान जिव्या बापान आमचो बाप जिवो काय मेल्लो कोणे खबर आहा? हांव जायते फावटी विचारता म्हाका कोण कोण मेवपाक येतात जायते मागण्याचे मनीस थोडे इंटरसेसरी ग्रुपांत आहाय. हांव म्हणटा देव तुजेशी उलयता बाबा पवित्र पुस्तक वाचता तेन्ना तो म्हणटा ना आयकोंक ना आपण मागता म्हणटा उलय म्हणून तुजेशी. कोण 9 तेर्स करतात दिसाक कोण 12 तेर्स करतात 2 जाण मनीस मेवले फटाफट. आमी बाबा सायबी मागीर तुजेशी उलयता तेन्ना हांव मागता म्हणटा ते उलय म्हणून. तूं 9 तेर्स करता 9 तेर्सान तुका सायबी मागीर उलयना म्हणजे तूं मेल्ले सायबी मागीर उलयता मेल्ल्या देवाशी उलयता. आमचो बापूय कोण कितें म्हणला जिव्या बापान लिव्हिंग फादर जिव्या बापान म्हाका धाडला म्हाका धाडला. कोणे धाडलो जेजू जिव्या बापान. हालेलुया. आमी ओत्मो ओत्मो बाप ओत्मो म्हणटाय पूण तो जिवो बाप. हालेलुया. जे भाशेन तुका म्हाका आवय बापूय आहा ते भाशेन आमचो सर्गीचो बापूय जिवो. दोळे बंद करा तर बुडाक तुजो सर्गीचो बापूय जिवो. हांव तेजेशी उलयता तो तुजेशी उलयता. म्हाका ताचो ताळो आयकोंक येता. बुडाक म्हाका ताचो ताळो आयकोंक येता कित्याक म्हजो देव जिवो देव. म्हजो देव आयकोंक येना म्हाका. आनी एक पांच पाटी बुडाक म्हजो बाप म्हजो सर्गीचो बाप मेल्लो बाप जिवो बाप. बुडाक व्हडल्यान बुडाक कित्याक तुमी तेजेशी जिवे भशेन उलयनात जिवे भशेन जियेनात. जिवो कोण आहा आतां सद्याक 6 म्हयने जाले कोण जिवो आहा कोविड-19 जिवो आहा व्हायरस जिवो आहा आनी आमचो देव आमी न्हिदयला. आयसीयूंत घालतात ते भाशेन देवाक आमी आयसीयूंत घायला आनी सगळेच कितें म्हणटा हे 57 वर्स आमचो देव बाप जिवो बाप. हालेलुया. सगळीं हात वयर काडून म्हणटात म्हजो बाप सर्गीचो बाप जिवो बापूय म्हजेशी उलयता म्हाका आयकोंक येता म्हाका घोटाळ्यान भरता म्हाका भावार्थान भरता. ते बाप साहेबाचो बापूय जिवो बाप ताका लागून तो पियेना. तो जाणतो तो जिवन आसूंक जाय भितर आसूंक जाय आनी आमचे तरणाटे आहाय ते सगळे पियेतात. सिस्टर प्लीज जिव्या बापान जिव्या बापान म्हाका धाडला म्हाका धाडला आनी आनी बापात बापात हांव हांव जिवीत घेता. जिवीत घेता. तो बापात हांव जेजू जिवीत घेता. हालेलुया. मागीर तशेंच म्हाका बुडाक म्हाका खातात म्हाका खातात ती ती म्हजे ताव म्हजें काम जिवीत जिवीत घेतली. घेतली. आमी जिवीत घेवंक पावना आमी सगळे व्हायरस घेवंक पावता. जिवीत घेयना कित्याक कितल्यो केशी तुमच्या थिंगा कितल्यो केशी आमच्या थिंगा कितल्यो केशी. थिंगा चड जाला न्ही रे ब्रदर थिंगा चड जाला न्ही रे फकत चड जाला ते देवान चड केला ते कोण उलयना. कोरोना व्हायरसान चड जाला ते उलयता. आनी आमचे दुयेंस आनी आमची पिडा आनी आमचे हे प्रॉब्लेम ते चड जाला. देवान चड कितें केलां तें कोणाक खबर ना. देवान संवसाराचो कितलो मोग केलो कोणाकूय खबर आहा देवान संवसाराचो कितलो मोग केलो कोणूय कितलो मोग केलो इल्लो इल्लो वयर उबो राव दाखय
कुर्साचो हालेलुया हालेलुया आणि तो कुर्सा सारको हात विस्तारून तो मेलो दाखोवपाक इतलो म्हजो मोग आमी मम्मी डॅडी विचारता न्हू मम्मी तुमी कितलो मोग करता मम्मीचो कितलो मोग केले इतलो इतलो कितलो इतलो म्हणटा धाकटी भुरगीं आमच्या देवान कितलो मोग केला आमचो इतलो आणि कोरोना व्हायरसान कितलो मोग केला आमकां एक मार्क येता तो कोरोना व्हायरसान कितलो मोग तेणे एक मोग केला एक मान नाका हात दिनाका किस घेनाका कोरोना व्हायरसूय मोग करता आनी चड करून क्रिस्तांवाचो मोग करता हाय देवा shall live because of me आमी जियेतले कोणाक लागून क्रिस्ताक लागून क्रिस्ताचे कुडीक लागून आमी जियेतले भियेतात कोणाक लागून क्रिस्ताक लागून जो आमचे भितर आहा तो कसल्यो कर्म्यो आमच्यो कसली उतरां आमची कसली चिंतनां आमची मिराकल चिंतनां This is the bread which came down out of heaven, not as the Father said and died. He that eateth this bread shall live forever. हो स्वर्गार तावन देवलोलो उंडो हो स्वर्गाच्या देवलोलो उंडो आमी जो खातात मिसाच्या बलिदानार जो आमकां गरजेचो हो स्वर्गीय वयलो उंडो हालेलुया तुमच्या पुर्वजांनी केलो तसलो हो उंडो न्हय तसलो माना न्हू तो खाल्लो आनी ती मेली इस्रायलाची प्रजे खाल्लो तसलो न्हू ती मरून ती गेली मरून गेली हो उंडो खाता हो उंडो खाता हो एसेंशियल पदेराचो उंडो हो स्वर्गीचो उंडो ती सासणाक ती सासनाक जिवी आसतली जीवी आसतली हालेलुया दोळे बंद करात आनी आमी मागुया सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया आमी मागता तुजे सांगाता तुजे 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 थंय आमचो इगोचो उदक कर बापा जेजूच्या नांवान इगोचो उदक कर सगळी जी भिरांत आमच्या फुडाऱ्यांच्या जिवी मनांत भितर आसा ती उमटायन काडून उडय आनी आमचे वाकांनी मागणी तुका वंदन एकवटान येवपाक पवित्र सभा जावपाक हे उदक कर बापा आमकां गरज आसा तुज्या मासा रक्ताची एक फकाण न्हय आमी सोप मानता हें चड गरजेचें म्हूण आमच्या जिविताक आमकां तोपपाक सासणाच्या जिविता पासून आमेन आमेन Luke chapter 3 verse Now it came to pass when all the people were baptized that Jesus also having been baptized and praying the heaven was opened again 22 and the Holy Spirit descended in a bodily form as a dove upon him and a voice came out of heaven Thou art my beloved son in thee I am well pleased मागीर अशें घडलें मुळात तुमच्या भितर मुळात तुम्ही बायबल नाल्यार मुळात सगल्या लोकांक सगळ्या लोकांक स्नान घेवन सोमतोच जेजूनय स्नान घेतलें उपरांत तो मागणें कोत्ता भोगता आसतना आसतना सोर उक्तो जालो बातिस्म घेवन सोर उदको जालो बातिस्म घेवन तेणे मागणें केलें आमी बातिस्म घेवन कितें करतात इस्कॉलाक वेतात कॉलेजीक वेतात सगळे करतात मागणें करतात तेणे बातिस्म घेवन मागणें केलें आनी सोर उदको जालो हालेलुया आनी पवित्र आत्मो सोर उदको जाता तेन्ना कितें देंवता पवित्र आत्मो देंवलो पारव्याचें रूप घेवन ताचेर देंवलो आनी स्वर्गार तावन असो एक ताळो गाजलो तूं म्हजो व्हड आपुरबायेचो पूत तुजेर म्हजें दादोसपण आसा Brother Bento, Sister Christy, जे आमी पहिले I know who I am. Can you just read those words? I know who I am. Beautiful. कोण so जेजू कोण तो जाण call him beloved son. In thee I am well pleased. कोंकणीन सांग सिस्टर. तूं म्हजो व्हड आपुरबायेचो पूत हे जेजूक सांगले आमच्या बातिस्माक आमकां तेच सांगतात तूं म्हज्या व्हड आपुरबायेची पूत ओ तूं आनी तुजेर म्हजें दादोसपण आहा आतां आमचे पळयता आमी देव दादोशी जाता आमकां पळय आतां हे 6 म्हयने देव दादोशी जाता काय आमकां पळय आमी चिंततात कितें आमी पळयतात कितें आमी उलयतात कितें देव दादोशी आहा काय आमचे तो जेजूची कित्याक दादोशी आलो कित्याक जेजूची चिंतनां उतरां कन्यो
जगाच्या उतरा प्रमाणे आणल्यो आमची चिंता उतरां करण्यो डब्ल्यूएचच्या प्रमाणे आहात सरकाराच्या उतरा प्रमाणे आहात बाबा आय नो हू आय एम जीसस न्यू हू इज आमकां खबर ना आमी कोण ते आनी तुमी बरें ते कातार केले आमकां सांगपाक कोण ते आमी आय नो हू आय एम मातशें मातशें वर्ड दी बाबा म्हाका प्लीज टेक द माइक I know who God says I am. Correct? Say that. I know who God says I am. Says I am. हांव जाणा देव कोण म्हाका म्हणटा तो आमी कोविड पेशंट पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह मुगली मागता कितें I know who God says I am. मागीर What he says I am. I am. Where he says I am. I know who I am. I know who I am. I am well pleased. You are my beloved son. Hallelujah. आमकां होपत ना प्रॉब्लेम जाले आमकां होपत ना आनी WHO सांगता आमकां आमी कोण ते that 23 बाबा thank you and Jesus himself he began to teach was about 30 years of age being the son okay Magi 23 go to the next chapter and Jesus was full of the Holy Spirit returned from the Jordan इतलेच वाच सिस्टर इंग्लिश कोंकणी पवित्र आत्म्यान भरलेलो जेजू जॉर्दानांतावन कोसळ्ळो so how he came after the baptism कसो येयलो सारको पंचायत जावन येयलो डिप्रेशनान गेलो कितें जालें तुवें धुंगली मारताली वाटें दुखतालें कितें जातालें थंडी जाल्ली कितें जालें जीसस वॉज फुल ऑफ द होली स्पिरीट कित्याक ताका तो जाणा आसलो कोण तो कोण जिव्या देवाचो पूत आनी देव ताचे धादोशी जाल्लो आहा तो पवित्र आत्म्यान बोल्लो आमी जेन्ना आमी नकळत आमी देवाची भुरगीं म्हूण देव आमचेशी धादोशी जाला म्हूण आमी दुयेंत पडटाय आमकां आमची माय बाय धादोशी नाय आमच्या जिविताचेर आमची घोवी बायलेची धादोशी ना बायली घोवाची धादोशी ना कामाचेरूय आमकां धादोसपण मेळना आमी डिस्टर्ब जाय आनी जेजू तो धादोशी आहलो हालेलुया and Jesus was full of the Holy Spirit returned from the Jordanan ताचें baptism जालो आनी full of the Holy Spirit जालो मागीर sister and was led in the spirit no and he was led in the spirit in the wilderness आत्म्यान भरलेलो जेजू जॉर्दानांतावन कोसळ्ळो ताका अरण्यांत व्हरून थंयसर 40 दीस पवित्र आत्मो ताका हांगा थंय भोंवडायतालो Hallelujah. Praise the Lord. Jesus was full of Holy Spirit, returned from the Jordan and was led in the Spirit in the wilderness. Led. आता भुरग्याक स्कॉलाक घालतात वय ना टिचर आय आमकां हिंगा 1-2-3 टिचर आसतले वय ना टिचर भुरग्याक मागीर स्कॉलाक घालन फकत इस्कॉल शिकयताय आनी हेडयताय 1 वरस जालें शिकयताय हेडयताय 2 वरस जालें अशें करताय काय भुरग्याक कितें तरी आसता मदें चॅक करपाक कितें एग्जाम आसता भुरग्याक एग्जाम कित्याक आसता शिकला ते सोजमोलां काय पळोवपाक आनी थिंगा दवरपाक सोजमोल जाल्यार काय वयर काडपाक हालेलुया सो परीक्षा आसता दर एकल्या भुरग्याक परीक्षा आसता दर एकल्याक आवय बापायकूय परीक्षा आहा घोव बायलेकूय परीक्षा आहा पाद्रीकूय परीक्षा आहा तिस्माकूय परीक्षा आहा बाप साहेबाकूय परीक्षा फकत इस्कॉलांतूच आसना इस्कॉल जालें तूं बेकार आसूं तूं सोरो पिवूं तूं ड्रग्स घेवं तुका परीक्षा चालू तुज्यो ह्यो परीक्षा तूं कितें खाता तूं कितें पिता तूं कितें उलयता तूं कितें करता ही सगळी परीक्षा इस्कॉल परीक्षा इस्कॉलांत परीक्षा म्हूण मागीर पायचोर येता भुरगे बी परीक्षा चलताय तेन्ना टेन्शन जाता कितें पियो बाब ओके यू वॉन्ट वॉटर समथींग उदक पण केलें येस टेक केअर ओके थँक्यू जीसस आवय बापाय टेन्शन जाता भुरग्याचे एग्जाम आसतात तेन्ना वय ना तो
एक्झामी आल्या पण टेन्शन लाईफ वर टेन्शन खासदार झाले तर टेन्शन टेन्शनाक लागून एक्झामी आसताय कितें शिकला ते पास जावपाक आतां जेजूकूय जेजूक टेन्शन येवपाक जाय जेजूकूय आतां पळय कमलो एक्झामीक वता टेस्टाक वता ए टेम्पटेशन म्हणटा ताका टेस्ट इट्स नॉट अ टेम्पटेशन इट्स अ टेस्ट परीक्षा सो जो कोण पळय कमलो वता त्याची परीक्षा आसता जो इस्कॉलान शिकता ताका परीक्षा आसता कित्याक तो भरला जाल्यार पळोवपाक भरला काय रिकामा ना एम ना कितें एफआयआर ना ना कांय केन्ना भोंडे भोंडो कांय केन्ना आमी भावार्थाचे भोंडे भावार्थ केला आमचे भितर कितें केलां आमचे भितर इतलो तेंप शिकल्यात जे कोणी रितीराक येताले सारके भरले पूण आतां परीक्षेचो टायम कोविड-19 टेस्ट एक्झाम बोर्ड एक्झाम येयली युनिव्हर्सिटी एक्झाम जाल्या भाशेन जाली डब्ल्यूएचची एक्झाम पाद्री माद्रीची तपासणी इस्माची तपासणी क्रिस्तांवाची तपासणी कसो वागता बाप्तिस्म घेतला तुम्ही आंबेला क्रिस्म घेतला काजार जाला पाद्री जाला बिस्म जाला परीक्षा चलता कोविड-19 युनिव्हर्सिटी डब्ल्यूएचओ पास जाताय हालेलुया अशें तशें भोंवताय आतां लेट अस लूक इनटू द लायफ ऑफ जोब चॅप्टर 1 जेजू कार्यक्रम म्हाका सायबा खूबच कृपा दिता समजोवपाक आनी सजमावपाक जोबाचो हांवें स्टोरीक आनी तुमी जाणाय मागीर कितें जालें तें न्हू when he was taken into temptation or test पास जालो काय फेल जालो जेजू पास जालो प्रेज द लॉर्ड जेजू पास जालो पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस पास जालो इस्कॉलान शिकयता भुरगो तोय पास जाता पूण जो कोण रेतीराक वयता तो फेल जाता जो कोण मिसाक वयता इतलो तेंप तोय फेल जाता कित्याक हो कोड उदो ना उदो पावना भावार्थाचे भोंडे बाबा Job chapter 1 Job feared God and turned away from evil बरो मनीस वायटाक तेणे तो फाट करतालो देवाक तो भियेतालो म्हणल्यार देवाक तो भियेतालो वायटाक फाट करतालो आमी देवाक भियेतात आनी वायटाकय पळयतात देवाक भियेतात आनी न्यूज पळयतात न्यूज वाचतात आनी देवाचे उतर भितर आसपाचें सांगून आमच्या नाल्लांत कितें गेले आडसरांत गेले कोविड-19 ते सगळे कोण जाणट्यांक धाकट्या भुरग्यांक कोविडाच्या दिसांक सगळ्याक कळ्ळें हो तर एक्झामीक घायलो सगळ्यांक खबर आसतलें कितें सिम्पटम्स ते कोविडाचे जाणट्यांक तेका बेश्टो वचून विचार कर गांवांनी ती मास्क लायन भोंवताय तेका बाबा कोविड म्हणल्यार कितें हुकली मारूंक जायना हड्ड्यार उठोवंक जायना So he sister Masha perfect and upright. Can you read Job was perfect and upright? प्रामाणिक बरो आणि प्रामाणिक मनीस मागीर feared God देवाक भियेतालो तिसरी गोष्ट माग कमी करे हे तर तुझ्या जिवितांत तूंय कसलो मनीस आसा बरो आणि प्रामाणिक मनीस तूंय बरो आनी प्रामाणीक आमचे पाद्री बरे आनी प्रामाणीक कृष्ण साहेबूय बरे आनी प्रामाणीक हालेलुया तूं आनी तुजी बायल तूं आनी तुजी भुरगीं बरो आनी प्रामाणीक मागीर देवाक भियेतालो सगळे आमी देवाक भियेतात आनी वायट पयस करता आनी सगळे आमी वायट पयस करतात जालें मागीर बाबा गो टू द नेक्स्ट वर्स ओके ते नाका थर्ड वर्स फोर्थ वर्स अबाउट 8 वर्स तेजी गिरेस्ताय आली पळय तेजी कितें कितें आसलें मागीर घरा वचून वाचा Job 1:3 तेजी गिरेस्ताय आनी भुरगीं मागीर नंबर 4 दाखय म्हाका हय भुरगीं मागीर 5 yes 6 now it came to pass sister watch एका दिसा देवाचे पूत आयले आनी सर्वेस्परा मुखार हाजीर जाले तांचे मदलो देवाच्या मुखार हाजीर जावपाक देवाच्या भुरग्यांक
आमंत्रण पळय आतां आनी त्याच्या मदलो एकलो सोयतान आसलो. सैतान आसलो. त्याच्या मदलो एकलो सैतान आसलो. आता हे ओल्ड टेस्टामेंटान न्यू टेस्टामेंटाकूय जेजू पयतो तुवें बोल्लो तेन्ना सैतान एग्जाम पेपर घेवन येयलो तेका. ओल्ड टेस्टामेंटान चलता ते न्यू टेस्टामेंटाकूय आहा आनी आयचीय आहा. आतां 6 म्हयन्याकूय चलता ते. हो देवचार देवा मुखार वचून पासयो मागता. मागीर आतां कंटिन्यूशन आनी सर्वेस्परान सैतानान विचारलें. कोणी विचारले? सैतानान सर्वेस्पराक विचारले काय सर्वेस्परान सैतानाक विचारले? आन्सर 100 पॉइंट्स. ओके. सर्वेस्परान सैतानान विचारलें. कोणी विचारले? बेगीन तुमकां कितें जालां? कितें जाता? स्टुडंट टिचर्स आसा ती कोणी कोणाक विचारले? चोय कोण क्वेश्चन करता कोणाक? देव सैतानाक प्रश्न करता. कितें म्हूण प्रश्न करता? तूं खंयतावन आयलाय? तूं खंयच्यान आयला? देवा खबर ना हो विचार येयलो तेका हें खबर आहा. कळ्ळें न्हू? मागीर सैतानान जबाब दिलो. हांव संवसारांत हेवटेन तेवटेन बोवाडे मारून आयला. तो भोंवडे मारून येयला. तो कितें करता भोंवडे मारता तेन्ना? तुमगेर येता, आमगेर येता, तेंगेर येता, तेंगेर येता, सगळ्यांक वयता. भोंवडे मारून अप एंड डावन वयता. इकोचे वयता, पलाशी वयता, सीएमांगे वयता, मिनिस्टरागे वयता, सरपंचागे वयता, सगळ्यांक तो मागीर तेन्ना प्रेज एंड वर्शीप करता तेंगे वयता, वर्ड ऑफ गॉड करता तेंगे आहा, प्रिचरागे वयता, पाद्रीगे वयता, पाद्रीगे घराक वयता, सगळ्यांक मागीर तेन्ना सर्वेस्परान ताका विचारलें. विचारलें. जॉबाक म्हज्या सेवकाक बाबा नेक्स्ट जॉबाक म्हज्या सेवकाक तुवें देखलाय. आतां पळय दुसरो प्रश्न तेका जॉबाक. सो एक्चुअली सैतानान ताका विचारूंक जाय आसलें पूण देव सैतानाक विचारता म्हज्या सेवकाक जॉबाक पळयलाय. म्हणजे कितें? देव देवचाराशी तुजे बद्दल आनी म्हजे बद्दल विचारता. तुवें तेका पळयलाय? तुमचें नांव घालें. देव तुमकां विचारता. देव सैतानाक विचारता. अरे तांकां पळयलाय? न्यू क्रिएशनाक तांकां पळयलाय? कितें लायता तांकां पळयलाय? त्या प्रिचराक पळयलाय? प्रिचर करताय ते वाचयताय तांकां पळयलाय? मागीर ताचे असलो संवसारांत आनी कोणूच ना. आतां तुका आनी म्हाका पळय देव व्हडवीक देव कितें म्हणलां एंड स्वर्गार्थन हो म्हजो आपूय बायेचो ताचे मदें दादूसपण आहा. देव दादूशी जाला जॉबाक पळयन. कितें म्हणटा सिस्टर? कितें म्हणलें? ताचे असलो संवसारांत आनी कोणूच ना. म्हणजे कितें? दादूशी जाला. तुका आनी म्हाकाय पळयन देव दादूशी जाला. कित्याक इतले बिफोर मार्च आय एम टॉकिंग इज बिफोर मार्च बरो दादूशी जाल्लो देव. पाद्रीक पळयन आपल्या ब्रदराक पळयन प्रिचराक पळयन क्रिस्तांवांक पळयन देव दादूशी जाल्लो. बिस्मा साहेबाक पळयन पाप साहेबाक पळयन देव दादूशी जाल्लो. आतां मागीर दादूशी जाला. बरो आनी प्रमाणीक आवय बरो आनी प्रमाणीक तो हे देवचाराक सांगता देव. मागीर तो देवाक भियेता आनी वायटाक फाट कोत्ता. मागीर सैतानान जबाब दिलो. बाबा प्लीज. सैतानान जबाब दिलो पूण जो फुकटचो देवाक भियेता तो तुका बेश्टोच भियेता. ताचे भोवती आनी ताच्या घरा भोवती आनी सगल्या ताच्या बाटा बिटा भोवती तुवें एक वोळ घालूंक ना. देवाक खबर आहा. देवाक कितें खबर आहा आनी देवचाराक कितें खबर आहा? कळ्ळें? देवाक खबर आहा तो बरो सारको धादुशी जाला देव जॉबाक पळय आनी तुका आनी म्हाका पळय बिफोर
कोविड येवचे पयलीं देव बरो हुशार आहा आमकां पळय. मागीर ताका लागून देवचार म्हणटा ताका तो तुका भियेता, तुवें ताका घर दिलां, तूं ताका राखता, सांबाळटा, गिरेस्तायेन बोलला, तुजो हात तेजेर आहा, तुजें बेसांव तेजेर आहा. कोणाक खबर आहा? कोणाक खबर आहा? सैतानाक खबर आहा. हांव बरो हुशार, ताका सगळी सरली आहा. देव आमचे पासत कितें करता तें देवचाराक खबर आहा. कित्याक ताका खबर आहा आय नो हू आय एम. देवाचे दायची, देवाची भुरगीं, देवाचे पुत आवय बिफोर मार्च न्हू मेंटो, बिफोर मार्च आनी आफ्टर सप्टेंबर केलो मेंटो. बिफोर मार्च आनी आफ्टर सप्टेंबर त्याच मदीं कोण आहा? पेशंट जाले कोविड प्रमोशन. सो देवाक एक खबर आहा, देवचाराक दुसरें खबर आहा. सो म्हजें सांगपाचें एकूच, देवचार सगळे जाणां देव आमचे पासून कितें करता तें. आनी देव प्रश्न करता, अरे म्हज्या आपुरबायेच्याक तुवें पळयलां? वर्स नंबर 11. तुजो हात विस्तारून ताचे गिरेस्ताये देवचार कितें सांगता? तुजो हात विस्तार. तुजो हात आहा न्हू तेजेरू, जॉबाचेरू, तुजो हात आहा न्हू ह्या क्रिस्तांवाचेरू, तुजो हात आहा न्हू ह्या ब्रदराचेरू, तुजो हात आहा न्हू ह्या सिंगराचेरू. हात काड रे, तुजो हात काड तेंचे वयलो. ताचे गिरेस्ताये बोट मात लाय. बोट मात लाय. आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता वो ना तें पळय. सगळे देवचार सारके सांगता न्हू, पयलीं सारकें सांगितलें तेणी, आतां उडायलें तेणी. तो नको. कितलो जोग खरेंच देवाक भियेता, देवाक सांडचो ना म्हणून. आनी देवाक खबर आहा तो म्हाका सांडचो ना म्हणून. आनी कितें जाता आतां? वर्स नंबर 13, 14 कितें जाता पळय? त्या दिसा जॉबाच्यो पूत धुवो आपल्या व्हडल्या बाबाच्या घरांत जेवताल्यो आनी सोरप येताल्यो. जॉबा सरशी एक निरोपी ताका सांगूंक आयलो, तुजे बैल जोताक बांदलोले आसले आनी गाडवां तांचे बोगले चोरतालीं. तेन्ना साबियांनी लोकांक तांचेर गुली घालून आनी तांकां सगल्यांक उबारून व्हेली. आनी सगल्या तुज्या चाकरांक ताणी तोर्सां दिलीं, जिवेशी मारले. 13, 14, 15 वडीत एक एपिसोड काबार जाता तेजे. एक नोस्ट तयार जाता. 13, 14, 15 वडीत. मागीर 16, 17 सिस्टर गो नेक्स्ट. तो सांगून सोंपयता थंयच आसतना आनी एकलो निरोपी पावलो. एक कोविड फर्स्ट लॉकडावन, आतां सेकंड लॉकडावन. रोखडे फास्ट. आनी तोंड उलोवपाक चान्स ना ताका, तोंड बंद. परतून दुसरो उलो जालो मुखार. कितें जाता? स्वर्गांत खूब उजो पडलो आनी तुज्या मेंढरांक आनी राखण्याक लासून उडयली. मेंढरां आनी राखणां. तेचे पयलीं लॉकडावनाक कित्याक लागून जालें? वॉट वॉज द फर्स्ट मंथ ऑफ टेक नंबर 13, 14, 15? 13, 14. पूत धुवो बैलांक not Puttu, under the jobs, feeding. हे सगळे तेजी गोरवां. पयलीं गोरवां गेली, मागीर मेंढरे. 16. मेंढरांक आनी राखण्याक लासून उडयली. मेंढरे पयले एका फर्स्ट लॉकडावन, सेकंड लॉकडावन. मागीर ताणी सांगून सोंपोवंकूच नासलें. तिसरो लॉकडावन पडलो. आनीक एक निरोपी पावलो. तिसरो निरोपी. खांद्यांनी लोक 3 जोम्यांनी आयलो आनी तुज्या उंटाचेर गुली घालून तांकां घेवन गेले. तुज्या चाकरांक ताणें तोर्सां दिवन जिवेशी मारले. तुका एक कोळीत करूंक हांव एकलोच वचना. 3 जाले. 3 लॉकडावन जाले. तोंड बंद. ताका उलोवपाक चान्सूच ना. तांकां रिप्लाय कांयच ना ताका.
दीस उजवाडे सगळे फटाक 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 एकलो एक ताका सांगता पडटा मागीर तो उलयता उलयता आसतानाच आनीक एकलो आनी निरोगी केलो चवथो पावलो आनी ताणें सांगलें तुजे पूत आनी तुजे दुवो हां बाबा नंबर सांग तुजे पूत आनी तुजे दुवो आनी तूं आपल्या व्हडल्या व्हडल्या बाबाच्या बाबाच्या घरांत घरांत जेवताली जेवताली आनी सरप आनी येताली सोप येताली तेन्ना आवची आवची अरण्यांतलो अरण्यांतलो वादळचो वारो वादळचो वारो सुटलो सुटलो आनी घराच्या आनी घराच्या चारूय चारय कोणशाचेर कोणशाचेर मारलो मारलो आनी अशें आनी अशें तें घर ते घर त्या ते तरणाट्यांचेर तरणाट्याचेर कोसळ्ळें कोसळ्ळें. ती मेली ती न्हू? मेली चवथो लॉकडाऊन भुरगीं मेली हालेलुया तुम्ही हाय तुम्ही जाग्यार आहे का चवथे तेजी भुरगीं बाळां मेली आनी हो चवथो लॉकडाऊन सो 4 वस्तू फटाफट येयली ओके मागीर जॉब उठलो जो उठलो ताणें आपले आंगावले पिजले भिजले आनी तकलेचे केस तासले घासले आनी जमनीर सरपटून आनी जमनीर सरपटून ताणें म्हणलें ताणें म्हटलें म्हज्या म्हज्या आवयच्या आवयच्या कुसव्यांतलो कुसव्यांतलो हांव विंगलो हांव विंगलो भायर सरला भायर सरला विंगलो विंगलो हांव परतून दोतोर घेतलो घेतो पयले उतर ते गेले फर्स्ट लॉकडाऊन जातकूच पयले उतर हांव विंगलो आयलो हांव विंगलो घेतलो आपल्याची ओळख ताका मेळ्ळी आपण आपणाचें कांय नासलें कॉलेज आपण विंगलोच येयले देवान दिलें म्हाका दाखयता कितें हें सगळें देवान दिलें मागीर सर्वेस्परान दिले सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान सर्वेस्परान काडून व्हेले काडून गेले सर्वेस्पराचें नांव वोड जावन सो सर्वेस्पराचें नांव घालता तो पयले आपल्या मायंडचें नांव घालता दुसरें आनी तिसरें देवाचें नांव काडटा आनी कितें म्हणटा देवाचें नांव व्हड जावन आमी हे मार्च टू सप्टेंबर मार्च एप्रील मे जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर सो 7 म्हयने जावपाक येयले कोणाचें नांव व्हडलें केलां आमी जें तोंड उक्तें करूंक जाय आसलें तें तोंड कोण केलां वाखाणणी करपाक मागणी करपाक मिसाक वचपाक देवाक आर्गां दिवपाक आमी तोंड बंद केलां आनी केशव उलोवपाक हिंगा जालें थिंगा जालें तें जालें तें जालें हें जालें प्रेज द लॉर्ड सो तेणें चारय लॉकडावनान बंद रावलो पूण तोंड कितें केलें देवाचें नांव ब्लेसड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड आमचे कोंकणीन कितें आसता देवाचें सर्वेस्पराचें नांव वोड जावन दोळे बंद करून ताणें म्हणल्यार सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावन सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावन सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावन सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावन कितें जालें तुज्या जिवितांत सद्याक बारीक चिंतनाचो पेस तूं चिंत कॅन्सर HIV दुयेंसां केन्नी व्हडली त्या बारीक टेन्शनाक लागून टेन्शन घेयना काय हे लॉकडावनाक लागून त्या व्हायरसाक लागून टेन्शन घेयना काय त्या व्हायरसाक लागून टेन्शन घेयात सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावन हालेलुया हालेलुया ही थोडी भावार्थाची शिकवण की कशे भाशेन तपासणी आसता आमकां जेजूची तपासणी जाली पयलो जेजूची तपासणी जाली आनी देवानूच घडवीक करून उलयली जॉबाची आनी जॉबाची तपासणी जाली पवित्र सभेची तपासणी देव करीत आहा आमच्या इगोच मातेची आमच्या लिडरांची रिलिजियस लिडर वर्ल्ड लिडर्स देव परीक्षा घेयत आहा पळयता कितें दुयेंस येयलें जाल्यार आमी लिडर आहाय ते कितें उलयतात फिरगोजेचे वडील आहात ते कितें उलयतात पादिकार कितें उलयता बिस्व साहेब कितें उलयता ह्यो परीक्षा हे परीक्षेत कोण फेल जाता कोण पास जाता ही चॅलेंज हे कोविड-19 एक क्रिस्तावांक एक चॅलेंज आमच्या फुडाऱ्यांक एक चॅलेंज आमी कोणाची खबर उलयतात ते सांगतात देवाचें नांव व्हड करता वो कोविडाचें नांव व्हड करता कोविड आमच्या कोयनांनी दिसती पडटा काय देव आमच्या कोयनांनी दिसती पडटा हालेलुया आनी हे भाशेन आमच्या कोयनांनी प्रिचींग करपाक इजी जेजूची खबर बरोबर करपाक म्हजी टेस्टिमनी बरोबर करपाक इजी पूण म्हजी
तुजो कोर्दो करून दाखोवपाक अपोस्तल आसा. आणि हेच आम्ही देवा लागीं मागुया आणि देवा कार्यान दिवया. ही शिकवण भावार्थाची शिकवण म्हजे तकलेन घायल्या. हांवें सत मानता पवित्र आत्म्या उद्देशी की तुमकां सजमली म्हूण तुमी घुसपा गोंदळाक सांगपाक नात पूण तुमची सुटका मेवल्या म्हूण. थंय देवाचो आत्मो आसा, थंय सुटका आसा. स्वर्गस्पुरात देवाचो आत्मो, जेजू क्रिस्ताचो आत्मो, पवित्र आत्मो आमच्या मदेकात आसा. जी कोण पळयतात टीव्हीचेर, इंटरनेटाचेर, स्वर्गस्पुराचो आत्मो तुमकां सुटका दिता. ह्या चिंतनांतली, ह्या भिरांतेंतली तुमकां सोडयता. कोवीड दुयेंसाचो नाश जालो आनी चिंतनाचो, चुकीच्या चिंतनाचो, भिरांतेच्या चिंतनाचो नाश करून उडया. आर्गां तुका बापा तुमचे पवित्र सोबेक च्या वडिलांक तुझे क्रिस्ताचें मोल मेवना आनी सगळी भिरांत ह्या दुयेंसाची, पिडेची, पॅन्डेमिकाची, कोविड-19ची भिरांत आसा ती तुवें उमटायन काडून उडयल्या आनी जेजूच्या रगतान तेंचे मनां, तांचे चिंतनां, तेंची उतरां, तेंच्यो कोरन्यो आनी आमच्यो बदलल्यात. भावार्थाच्यो केल्यात. भावार्थ प्रगट करपाच्या आमच्या करण्यांनी हे मागणे करता हांव जेजू क्रिस्ताचे नांवान. आमेन.